नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं सविता बर्वे तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज आसामचे मुखेलमंत्री हिमंत विश्व शर्मा आनी सिक्कीमाचे मुखेलमंत्री प्रेम सिंग तमांग वांगडा केल्ल्या उलोवपांत राज्यांतल्या हुंवार परिस्थितीचो नियाळ घेतलो. केंद्र सरकार हुंवार बाधित वाठारांनी मजत आनी पुनर्वसन यत्नाक पुराय आदार दितले अशें आश्वासन तांणी ह्या वेळार दिलें. मजगतीं प्रधानमंत्र्यांनी दिल्ल्या आदारा खातीर सिक्कीमाचे मुखेलमंत्री प्रेम सिंग तमांग हांणी तांचे उपकार मानले. परिस्थिती हाताळपाक आनी बाधित लोकांक गरजेची सगळी मजत दिवपाक राज्य सरकार पुरायपणान बांदील आसा अशें तांणी सांगलें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ह्या म्हयन्याच्या 6 तारखेक जम्मू काश्मीरांतल्या चिनाब पुलाचें उक्तावण करतले अशी माहिती केंद्रीय मंत्री डॉ. जितेंद्र सिंग हांणी सोशल मिडिया वरवीं दिली. जम्मू काश्मीरांतल्या नव्या भारताच्या बळग्याचे आनी अभिमानाचे प्रतीक म्हूण संवसारांतलो सगळ्यात उंच रेल्वे पूल चिनाब पूल उधमपूर श्रीनगर बारामुल्ला रेल्वे प्रकल्पाचो एक भाग आसून तो सगळ्यात कठीण सैमीक आव्हानांक तोंड दिवपा खातीर तयार केल्लो आसा अशें तांणी सांगलें. केंद्रीय अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन हांणी आयज नवी दिल्लीत महसूल गुप्तचर संचालनालय म्हळ्यार DRI मुख्यालयाच्या नव्या इमारतीचें उक्तावण केलें. महसूल गुप्तचर संचालनालय हे राष्ट्रीय अर्थीक मळार मुखेल राखणदार आसा अशें तांणी सांगलें. तस्करी, ड्रग्ज वेव्हार वा बेकायदेशीर वेपार अशा धोक्यांक लागून देशाची राखण करपाक DRIची म्हत्वाची भूमिका आसा आनी भारताच्या राष्ट्रीय सुरक्षा वेवस्थेत DRI हो एक घटक दुवो आसा अशें तांणी मुखार सांगलें. नव्या भलायकी धोरणाक लागून समावेशक आनी समग्र भलायकी वेवस्थेक म्हत्व मेळटलें अशें केंद्रीय भलायकी आनी कुटुंब कल्याण मंत्री JP नड्डा हांणी सांगलें. कर्नाटकांतल्या बेळगांवांत आयज KLE अकॅडमी ऑफ हायर एज्युकेशन अँड रिसर्चच्या 15व्या दिक्षांत सुवाळ्यात ते उलयताले. देशभरात 1,77,000 आयुष्यमान आरोग्य मंदिरां वरवीं दुयेंसांचें निदान आनी आळाबंद हाडपा खातीर सामुहीक तपासणी करतात अशी माहिती तांणी ह्या वेळार दिली. भारतात चडशा राज्यांनी सौर उर्जेचो सांठो उद्देगीक उर्जे परस सवाय आसा अशें केंद्रीय नवीकरणीय उर्जा मंत्री प्रल्हाद जोशी हांणी म्हळां. भारताच्या उद्देगीक उदरगतीक हो एक मैलाचो फातर थारला अशें तांणी मुखार म्हळां. भारत समावेशी, टिकाऊ आनी फुडाराच्या डिजिटल उदरगती खातीर बांदील आसा अशें केंद्रीय दूरसंचार राज्यमंत्री चंद्रशेखर पेन्नासानी हांणी सांगलां. ब्राझीलांत जाल्ल्या ब्रिक्सच्या 11व्या दूरसंचार मंत्रीमंडळ परिशदेंत ते उलयताले. तांणी भारताची डिजिटल भौशीक मुळावी बांदावळ समावेशक आनी परिवर्तनकारी डिजिटल सुशासना खातीर जागतीक मापदंड म्हूण सादर केली. पहलगाम आतंकवादी हल्लो आनी ऑपरेशन सिंदूर उपरांत संसदेचें खाशेलें अधिवेशन घेवपाची मागणी इंडिया आघाडीन केल्या. आयज नवी दिल्लीत इंडिया आघाडीच्या बसकेंत हो निर्णय घेतला. ते प्रमाण इंडिया आघाडीच्या 16 घटक पक्षांनी संसदेचें खाशेलें अधिवेशन आपोवपा खातीर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांकां पत्र बरयलां अशें काँग्रेसीचे खासदार दीपेंद्र सिंग हुड्डा हांणी पत्रकारां कडेन उलयतना सांगलें. विकसीत शेती शिवाय विकसीत भारताचें सपन पुराय जावचें ना अशें केंद्रीय कृषी मंत्री शिवराज सिंग चौहान हांणी म्हळां. कृषी मंत्री आयज पुण्याच्या भोंवडेर आसात. तांणी नारायण गांवांतल्या शेतकी उत्पादन बाजार समितीक भेट दिवन शेतकारां वांगडा संवाद सादलो. शेती मळार संशोधन शेतकारांच्या हातांत आसचे खातीर सरकार यत्न करता अशें तांणी ह्या वेळार सांगलें. ऑपरेशन सिंदूर खाला बहुपक्षीय प्रतिनिधी मंडळां संवसारभरांतल्या वेगवेगळ्या देशांक भेट दिवन आतंकवादाच्या विरोधात भारताची भूमिका स्पश्ट करतात. हे भेटी वेळार ते उंचेले पावणेवेले अधिकारी, प्रभावी व्यक्ती, माध्यम प्रतिनिधी आनी थंयच्या भारतीय समुदाया वांगडा संवाद सादतात. भाजपाचे खासदार बैजयंत पांडा हांच्या फुडारपणा खाला अल्जेरिया, साऊदी अरेबिया, कुवेत आनी बहारीनाक भेट दिवन आयज एक शिष्टमंडळ भारतात पावले. राष्ट्रवादी काँग्रेस पक्षाची खासदार सुप्रिया सुळेच्या फुडारपणा खाला प्रतिनिधी मंडळान कायरो इजिप्तच्या विदेश वेव्हार मंडळा कडेन बसका घेतली. भारत नेपाळ जोड कांचनगंगा मोहिमेक लागून दोनूय देशांचे संबंद आनीक घटमूट जातले असो विश्वास नेपाळचे संरक्षण मंत्री मनबीर राय हांणी उक्तायला. आसामात हुंवाराची स्थिती गंभीर जाल्या. राज्य सरकारान हुंवार बाधित नागरिकां खातीर 165 मजत शिबिरां आनी 157 मजत केंद्रां सुरू केल्यात. तशेंच जिल्ल्यांनी राज्य आपत्ती प्रतिसाद दळाचे पंगड तैनात केल्यात. इतले मजगतीं भारतीय हवामान खात्यान आसाम, मेघालय, मिझोराम, मणिपूर, नागालँड, त्रिपुरा सयत ईशान्य भारतात चड पावसा खातीर ऑरेंज अलर्ट जारी केला. आनी IPL T20 क्रिकेट सर्तीत पंजाब किंग्स आनी रॉयल चॅलेंजर्स बंगळूर पंगडा मदीं विजेतेपदा खातीर खेळ जातलो. हो खेळ अहमदाबादच्या नरेंद्र मोदी मैदानात सांजे 7:30 वरांचेर सुरू जातलो.
इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आमचे मुखावेले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटले फाल्यां सकाळीं 8:40 नमस्कार.